अमर बांदेकर हो 37 वर्साचो भुरगो हेची ब्रुटली मर्डर केल्ली आसा. हे सगळे पळोवपाक गेले जाल्यार आयचो जर लो अँड ऑर्डर पळयलो जाल्यार हेची जी ज्या पद्धतान हे सगळे ढासळत आसा हेची अनेक कारणां आसूं शकतात. म्हणजे फेलियर जे म्हटलं की फेलियर ऑफ होम डिपार्टमेंट अशें म्हणपाक आमकां वागड घालचें ना. हेची कारणां म्हणजे सगळ्यांत जर पयलें पळोवपाक गेले जाल्यार इनएड्युकेट पुलिसिंग आसा. दुसरे ज्या कोस्टल बेल्टांचेर हे जे प्रकार घडटात हांगासर खरें म्हणजे जी हॉटेल्स आसात, जी हॉस्पिटॅलिटी जी बिझनसान जे रिलेटेड जे कांय रेस्टॉरंट्स आसा, शेक्स आसात, हेंचे भितर जो स्टाफ आसा हो जेन्ना रिक्रूट करतात तेन्ना तो व्यवस्थित रित्या तेंची तपासणी करूनच करप गरजेचें आसता. खरें म्हणजे तेंचो बॅकग्राऊंड चेक करप गरजेचें आसता. अनेक वेळाचेर आमकां पळोवपाक मेळ्ळें की भायले पुलीस आमच्या स्टेटी भायले पुलीस सुद्दां येवन हांगासरल्या त्या शेकांनी किंवा त्या रेस्टॉरंटांनी हिस्ट्री सिटर्स आशिल्ल्या भुरग्यांक उखलून घेवन गेल्ले आसा. आणि हेचोच एक भाग असल्याच त्या कृत्यांचो भाग असल्याच कितें म्हणटात आमी गुन्ह्यांचो भाग म्हणून काल हरमलान ज्या प्रकारे जो इन्सिडेंट घडला तो खरेंच म्हणजे गोंयच्या पूर्ण एका काणयमा लावपासारको एक तरुण भुरगो जो सकयल बिचार गेला. आणि कारण कितें जालें तेणें खंय तरी त्या शेका वयली खुर्ची मातशी हालयली तेका इवनिंग वॉक करून वयतालो. म्हणजे सामान्य हांगासरल्या गोंयकारांक जर आमचो बिचीस जर आमकां चलपाक मेळोंक शकना जाल्यार हेचे सारकें म्हाका दिसता दुर्दैव आमच्या गोंयकारांक ना. आणि हेका लागून ट्युरिझम इंडस्ट्री आसात, होम डिपार्टमेंट आसात, हेंच्यांनी हेचेर जातीन लक्ष घालून ह्या सगळ्यो गोष्टी जाग्यार हाडपाच्यो गरज आसा. पार्टी गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून आमी हे कदापि सहन करचे ना. आमचो डिमांड आसतलो की हेतून खोलरित्या हेचो पूर्ण अभ्यास करपाक जाय. आणि जे जे पुलीस फोर्सेस आसात इन ट्युरिस्ट एरिया हे वाडोवपाची गरज आसा. आमी पळोवपाक गेले जाल्यार खूब वेळाचेर आमकां पुलीस नाका त्या जाग्यांचेर खूब वेळा दिसता. म्हणजे कसली नाकाबंदी थंय करतात हे काय कळना. म्हणजे पुलाच्या एक बाजून 4-5 पुलीस, पुलाच्या दुसऱ्या बाजून 4-5 पुलीस कितें चेक करतात हे कळना दिसता डोळ्याक. आणि जेन्ना हे असे इन्सिडेंट घडटात त्या भागांचेर आमकां पुलीस दिसत ना. म्हणजे खरें म्हणजे पेट्रोलिंगाचो विशय हा पेट्रोलिंग हे चड करून वाडोवपाक जाय आमकां. आणि हे सगळें करत आसतना म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन हांगासर जशें हांवें म्हटलां की स्ट्रीट एन्फोर्समेंट ऑफ लॉ जो ढासळटा तो हांगासर आमकां पूर्ण घट करपाचो गरज आसा. म्हाका दिसता ह्या इन्सिडेंटा उपरांत ही सुरवात आसा. ह्या वर्सा सुरवात ही 2025 जरी अशी जाली जाल्यार उरलेले आमचे कडेन 11 म्हयने आसात. म्हणजे उरलेल्या 11 म्हयन्यान एडमिनिस्ट्रेशन हेचेर काटेकोरपणे लक्ष घालतले काय कितें. आज आमकां कळटा की थंय तेका लागून जर काही लोक पुलीस स्टेशनाचेर गेले जाल्यार थंयसून जो त्या पुलीस स्टेशनाचो इन्चार्ज आहा त्याच्या मागणेनुसार म्हणटा की तुम्ही कोणाचो तरी फोन हाडा. म्हणजे दर वेळार आमदारांनी हस्तक्षेप करप गरजेचें आसता काय कितें. हे पुलीस स्टेशन आसा कित्याक. आणि आमकां लागून पेडण्याक लागून एकूच पुलीस स्टेशन आसलें आतां मांद्र्याक लागून वेगळें पुलीस स्टेशन केलां. आणि अशे जर प्रकार घडपाक लागले वेगळे आउटपोस्ट आसले आतां ते सुसज्ज पुलीस स्टेशन आसा. आणि असे पुलीस स्टेशन आसतना सुद्धा जर असे इन्सिडेंट घडपाक लागले आणि समजा जर पुलिसांक कोणाचे तरी आमदार मंत्र्यांचे जर फोन हाडपाची जर गरज पडली जाल्यार म्हाका दिसता होम डिपार्टमेंट किंवा हे जे सगळे डीजीपीचे हे त्या तशाच लोकप्रतिनिधीच्या हातीन चुकोवपाक जाय असो म्हाजो एक हे आसा. बघ ते एरियेन तुजी एरिया तू रावपी थंय इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता ती एरियेन आनी अशें जेन्ना इन्सिडेंट जाता पळय तेच्या खातीर तुमी आतां कितें गोवा फॉरवर्ड पार्टी कितें स्टेप घेता. गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून आमी डिमांड करू शकता सरकारा कडेन. आमी काय कायदो हातीन घेवं शकना ह्या गोष्टीक लागून. पण डिमांड हो जेन्ना हे मुद्दे मांडले पळय हेतूनसून हांव सरकारा कडेन विनंती म्हणना. कारण हे सुरवातीच्याच बाबतीन जर अश्यो गोष्टी घडपाक लागल्यो जाल्यार सरकारान हेतून जाती निश्चित लक्ष घालून स्पेशली होम डिपार्टमेंटान ट्युरिझम डिपार्टमेंटान जेन्ना म्हणटा की इतले पुलीस भरलेले आसात ते पुलीस ह्या अशा गोष्टींचे म्हणजे आमचे बदनामी जी गोंयची जाता पळय ती ह्याच काही कारणाक लागून जाता न्हू. म्हणजे ते लोक कोणूय आसात गोंयचे आसात किंवा गोंय भायले आसात नांव हे गोंयचे बदनाम जाता. आणि जशें हांवें म्हटलां की गोंय हे ट्युरिझम वर्ल्ड डेस्टिनेशन चकचकता ते ह्या अशा कारणाक लागून आमी जर पळयलो जाल्यार ट्युरिझमाचो सुद्धा एक डावनफॉल चालू आसा. या सगळ्या गजालींक रिस्पॉन्सिबल कोण म्हणटा तुमी. कारण तुमी म्हणटा ते जे कामाक लोक रावतात तेंचे सारके प्रॉपर हे जाल्ले नासता. शेतकार गोंयकारूच आसता थंयचे लोकल आसता सो तांचे कडेन तुमचे उलोवप बीन कितें जावना अशें पळय शेतकारा कडेन आमी डायरेक्ट काय उलोवंक शकना. जेन्ना ट्युरिझम डिपार्टमेंट अलॉट करता शेक्स
तेन्ना काय जाता की ती स्थानीक लोकांक शेअर्स दिल्ले आसतात.